मिनाच्या येरादारी वेल्यान मये गावान वातावरण परत तापला. तिडकल्ले मयेचे लोक शेनवारा परत रस्त्यार देवले. थळाव्या लोकांनी केळबाय वाड्याचेर मिनाची येरादारी करपी ट्रक आडायले. गावांतल्या अंतर्गत रस्त्या वेल्यान मिनाची येरादारी आमकां नाकाच अशी मयेच्या लोकांची ठाम मागणी आशिल्ली. गोवा फॉवर्डाचे सचीव संतोष कामत हांचे सयत कांय जाणांक पुलिसांनी ताब्यांत घेतले. उपरांत मिनाची येरादारी परत सुरू झाली. 4 दिसां पयलीं पयराच्या मायनी वयल्यान मयेच्या अंतर्गत ई ऑक्शनाच्या मायनीच्या येरादारीची सुरू आसली. मये गावांतल्या अंतर्गत रस्त्या वयल्यान मिनाची येरादारी करपाक कोर्टान स्टे हाडल्या. तरी लेगीत कोर्टाचो आदेश भायर मारून बेकायदेशीरपणान येरादारी सुरू आसा असो थळाव्यांचो आरोप आशिल्लो. तिडकिल्ल्या लोकांनी फाटल्या मंगळारा रस्त्यार देवून मिनाची येरादारी आडयली. जाल्यार बुधवारा मिनाच्या येरादारी विरोधान प्रशासकीय यंत्रणांक निवेदन दिल्ले. मात कांयच हालचाल जावंक नाशिल्ली. कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या बसकेन कोयराचो विषय तापलो. कोयराचो विलो लावपाक जी सुवात गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान दिला ताचेर कोयराचो विलो लावपाक खुबश्यो अटी घाला. ह्यो अटी पालिका मंडळाक मंजूर ना असो थाराव ह्या वेळ झालो. हो प्रश्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करता असे आश्वासन थळावो आमदार निलेश काब्राल हांणी दिला. हे शिवाय बसकेन नगरपालिकेचो अर्थसंकल्प, काडा हॉलाचे नूतनीकरण तशेंच पसरेकार आनी हेर विशयांचेर चर्चा जाली. दिवचल शारांत डेंग्यून परत तकली वयर काडल्या. डेंग्यूचो झपाट्यान फैलाव जायत आशिल्ल्यान शारांत भिरांत पातळ्ळा. सध्या शारांत 10 परस चड डेंग्यूचे नवीन दुयेंती सापडल्यात. इतले मजगतीं डेंग्यू नियंत्रणांत हाडचे खातीर भलायकी खात्यान उपाय येवजण हातांत घेतल्या. वेर्णा हायवे वेल्या कोंसू जंक्शनाचेर सिग्नल तशेंच येरादारी पुलीस दवरपा विशीं मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो अशें कुट्टाळेचो आमदार आंतोन वाझ हांणी सांगले. शेनवारा कोंसू जंक्शनाची आमदारान येरादारी पुलिशे सयत जोड पळोवणी केली. शुक्रारा कोंसू जंक्शनाचेर 2 दुचाकी आनी रिक्षा मदीं भिरांकूळ अपघात जावन एकल्याक आगताक मरण आयिल्ले. मजगतीं रस्तो उपताना जतनाय घेवची अशी हात जोडून विनवणी आमदारान केल्या. कुडचडे एका अल्पवयीन चलयेचेर अत्याचार केल्ल्या गुन्यांवा खाला मोहिद्दीन हलगुरू हांगा पुलिशेन अटक केला. तो कुडचड्यार करमली वाड्यार रावतालो अशें पुलिशेच्या तपासांत कळ्ळा. पुलीस हे विशीं फुडलो तपास करतात.
इस्रायल हमास झुजा उपरांत भारतीय परराष्ट्र मंत्रालयान आपली भूमिका स्पष्ट केली, तरी लेगीत देशभरांतले कांय जण या विषया वेल्यान निदर्शना करपाचो यत्न करतात. शेनवारा सकाळी म्हापशाच्या मुखेल बाजारांत असोच यत्न केला. काय परकी पॅलेस्टाईन समर्थकां वांगडा परदेशांतल्या लोकांनी बाजारांत रॅली काढली. विशेष म्हणून पोलिसांनी त्यांना आडवपाचो यत्न केला, पण ताणे आडनदर करून आपली निदर्शना चालूच दवरली. पोलिसांनी आडायल्या उपरांत समर्थकांनी बाजारांतल्या एका च्या कॅफेंत आलाशिरो घेतलो. थंय ताणें आपल्या तोंडार पॅलेस्टाईनाचो ध्वज रंगयलो. विशेष म्हणून हातूंत बायलांचो आसपाव चड आशिल्लो. गाडी चलयतना नियंत्रण गेल्ल्यान वरुणापुरी तिट्यार शुक्रारा राती एका मनशाक आगताक मरण आयले. मूळ आसामचो आनी 34 वर्सां पिरायेचो रुतुल अशें ह्या मनशाचें नांव आसा. ताचे गाडये वेल्यान नियंत्रण गेल्ल्यान रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या ट्रकाक ताणें नेटान धपको दिल्ल्यान ताचो आगताक जीव गेलो. दिवचलच्या मुस्लिम वाडो वाठारांत मुख्य रस्त्याचेर मोठा सायकल आनी कारी मदीं जाल्ल्या अपघातांत एक तरणाटो जखमी झालो. अपघात शुक्रारा राती IDC रस्त्या वयल्या जंक्शनाचेर घडलो. अपघातांत जखमी जाल्ल्या तरणाट्याचें नांव जिजान आशिल्ल्याचें कळटा. मडगाव काणकोण राष्ट्रीय महामार्गाचेर ड्रायव्हराचे नियंत्रण सुटिल्ल्यान आयस घेऊन वचपी ट्रकाचो तोल वचून ट्रक रस्त्या मदींच उमटलो. राती जाल्ल्या ह्या अपघाताक लागून 4 ते 5 तास राष्ट्रीय महामार्गा वयली येरादारी आडकून पडली. सकाळी कुंकळी पुलिसांक म्हायती मेळटकीच ताणी हो ट्रक कुशीक काढून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करून दिलो. आवयन आपल्या 4 वर्सां पिरायेच्या पुताचो खून केल्ल्या प्रकरणाची चर्चा सध्या देशभर चालू आसा. ह्या प्रकरणात दर दिसा नव्यो गजाली मुखार येतात. शुक्रारा कळंगूट पोलिसांनी सूचना एका कानोळेंतल्या त्या गेस्ट हाऊसान व्हरून त्या दिसाच्या घडणुकेचो क्राईम सीन रिक्रिएट करून घेतलो. त्यावेळार दुबावीत सूचनान पोलिसांक सहकार्य केले. तिणे स्वता जाऊन घडणुकेची माहिती दिली, पण पुताचो खून आपण करूंक ना, तांकां निदिल्ल्या जाग्यार सैमीक मरण आयले अशें तिणे पोलिसांक सांगले.
4 वर्सां पिरायेच्या पुताचो खून केल्ल्या प्रकरणाची चर्चा सध्या देशभर चालू आसा. न्यायालयान दर आयतारा पुताक मेळपाची परवानगी दिली, मात 5 आयतार ताका म्हाका मेळपाक दिवंकूच ना म्हूण सुचनाचो गो वेंकट रमणान आरोप केला. आनी 6 आयतारा पुताचो खून जालो, म्हाका सुचना वांगडा उलोवपाचें ना अशें सुचनाच्या गोवान वेंकट रमणान सांगलें. 4 वर्सां पिरायेच्या पुताचो खून केल्ल्या प्रकरणाची चवकशी करपा खातीर कळंगूट पुलिशेन शेनवारा सुचनाचो गो वेंकट रमणाक हाजीर रावपाक सांगिल्लें. दोन दिसा उपरांत निमणे मनोहर पर्रिकरा आड बाबुशान केल्ले विधानाचेर परती जाप आयल्या. पणजेच्या पर्रिकर समर्थक बायलांनी बाबुशाक उजरावन काढलो. 2027 कित्याक बाबुशान आतांच राजिनामो दिवचो म्हूण ताचो आर्ग्युमेंट. भारतीय जनता पार्टीचो म्हणयारो गिरिराज पै बेर्णेकर सोडलो जाल्यार भाजपाच्या एकाय फुडाऱ्यान बाबुशान पर्रिकरा आड केल्ल्या स्टेटमेंटाचो निषेध करूंक ना. निमाणे कडेन भाजपाच्या बायलांनी आवाज काढलो. 2027 कित्याक कापास्ताद आसा जाल्यार आतांच राजिनामो दिवन दाखय अशें प्रती आव्हानूय ह्या बायलांनी बाबुशाक दिला. पर्रिकराक गुरू मानपी जायते जाण सरकारान आसात, पूण दुर्दैवाची गजाल अशी की बाबुशान पर्रिकरा आड केल्ल्या स्टेटमेंटाचेर एकाय शिश्यान तोंड उगडलें ना. गोवा प्रदेश काँग्रेसीच्या राज्य वेंचणूक समितीच्या अध्यक्षपदाचेर प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकाराची निवड झाल्या. हेर वांगड्यांमदीं ह्युरी आलेमांव, गिरीश चोडणकर, फ्रांसीस सार्तीन, रमाकांत खलप, एल्टन डिकॉस्टा, कार्लूस फरेरा, एम के शेख, डॉ प्रमोद साळगांवकर, शंभू बांदेकर हांचो आस्पाव आसा. शेनवारा ह्या विशींचो आदेश दिल्लीसून जारी झालो. मडगांव नगराध्यक्ष पदा खातीर नगरसेवक कामील बरेटो बाशींग बांदून तयार, मात कामिलाचेर नगरसेवक महेश आमोणकाराची टिका. विद्यमान नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकारानूय कामिलाचेर फोग काढलो. नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकाराचो 15 महिन्यांचो अलिखित कार्यकाळ सोपला, ताणें राजिनामो दिवचो अशें कामील मागता. भाजपाचो राज्यसभा खासदार आनी प्रदेशाध्यक्ष तानावडीन खंय ताका नगराध्यक्ष करपाचें उतर दिल्लें. मडगांवचो नगराध्यक्ष थारोवपाक प्रदेशाध्यक्ष तानावडेची गरज ना. मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत आनी दामू नाईक कितें तें थारयताले म्हूण विद्यमान नगरसेवक आमोणकार म्हणटा. काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड युती वेळार पद वांटून घेवपाचो अलिखित करार जाल्लो हें खरें, मात आमदार दिगंबर कामत भाजपान गेले आनी नवो नगराध्यक्ष वेंचून काडलो. कामील आतां खंयच्या आदाराचेर हीं विधानां करता तें आपल्याक खबर ना म्हूण विद्यमान नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार उलयलो. साठावो मुक्ती दीस मनोवपा खातीर केंद्र सरकारान गोंयाक 300 कोटी दिवपाचें आश्वासन दिल्लें, पूण केंद्रान 300 कोटी रुपया मदले 150 कोटी रुपयाच गोंयाक दिल्यात. उरिल्ले 150 कोटी दिवपाक न्हयकार दिला. हाचे फाटलें कारण जाणा जावन घेतले जाल्यार सरकाराचें गाळपणूच मुख्य कारण आशिल्ल्याचें दिसून येता. राज्यसभेंत लेखी उत्तर दितना केंद्रीय अर्थ मंत्रालयान सांगलां, गोंयाक 60वें मुक्ती पर्व मनोवपा खातीर फक्त 150 कोटी दिल्यात, पूण ह्या 150 कोटी रुपयांचो हिशोब गोंय सरकारान दिवंक ना. देखून उरिल्ले 150 कोटी दिवप काय ना हें निती आयोगाचेर निंबून आसा. निती आयोग ह्या निधीच्या खर्चाचेर देखरेख दवरता. पयल्या टप्प्यान दिल्ले 150 कोटी रुपया राज्य सरकार कशें मोडटा हाचेर उरिल्ली निधी दिवपाचे थारतले. गोंय सरकारान पयलींचे 150 कोटी कशें म्हणल्यात हें निती आयोगाचेर मुखार दवरिल्लें ना. देखून उरिल्ले 150 कोटी दिवपा खातीर निती आयोगान मंत्रालयाक कसल्योच सुचोवण्यो दिवंक ना.
कोंचवा राष्ट्रीय महामार्गा कुशी कोमिंदाच्या सुवातीर अतिक्रमणा केल्यात. लोकांनी झोपड्यो आणि गॅरेजी उभारल्यात, जाल्यार रस्त्या कुशीक पार्किंग ट्रक दवरल्यात. असली अतिक्रमणा खोपोवन घेवचे नात, हाचेर बेगोबेग कारवाय करतले अशी शिटकावणी कुट्टाळीचो आमदार आंतोन वाज हांणी दिल्या. सध्याक इंटरनेटाचेर सगळ्यांत चड सोदपी पर्यटन थळां मदीं अयोध्येन गोंयाक फाटीं उडयला. अयोध्येक भेट दिवपा खातीर कितल्याशाच पर्यटकांनी बुकींग केलां. ताका लागून अयोध्या हें भारतांतलें मुख्य पर्यटन केंद्र जावपाच्या वाटेर आसा. ताका लागून गोंय सरकारानूय पर्यटन वाडी खातीर पावलां उबारल्यात. गोंयच्या आध्यात्मीक पर्यटनाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर गोंयांत एकादश तीर्थ येवजण चालीक लावपाचें थारायलां. हे येवजणे खाला 11 देवळांचें एक सर्कीट तयार केलां. अयोध्येक लागून पर्यटन क्षेत्रांत जाल्ल्या बदलाक प्रत्युत्तर म्हूण गोंय सरकारान दर्या वेळांचेर केंद्रीय आशिल्ल्या पर्यटनाच्या प्रारुपा मदीं बदल करपाचें थारायलां. पर्यटन मंत्री रोहन कवटेच्या म्हणण्या प्रमाण दक्षिण गोंय काशी म्हूण फामाद जातलें. आध्यात्मीक भलायकी आनी इको पर्यटनाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर पोरू गोंयान उत्तराखंडा वांगडा समाजिकायेची कबलात केल्ली. किराणा घराण्याची ज्येष्ठ शास्त्रीय गायिका, लेखिका, संगीतकार प्रभा अत्रे 92 वर्सांचेर संवसाराक अंतरली. काळजाच्या आताकांत तांकां मरण आयले. तांकां पद्मश्री, पद्मभूषण आनी पद्मविभूषण अशे तिनूय पुरस्कार फावो जाल्यात. प्रभा अत्रे एक प्रतिभावंत गायिका, संगीत रचनाकार, लेखिका, प्राध्यापिका आनी कलाकार म्हणून यादींत उरतली. ख्याल गायना वांगडाच ठुमरी, दादरा, गजल, उपशास्त्रीय संगीत, नाट्य संगीत, भजन आनी भावसंगीत हाचेरूय ताणी प्रभुत्व मेळयले. भारतीय शास्त्रीय संगीताचो संवसारभर प्रसार करपाक प्रभा अत्रे हांचो व्हड वांटो आसा. मारुबियाग रागांतली जागू मै सारी रैना, कलावती रागांतली तन मन धन, किरणवाणी रागांतली नंद वंदन अशी कांय रचना आयज लेगीत मोगींच्या कानांत गुंजता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या सगळ्यांत लांब पूल अटल दर्या सेतूचें उक्तावण केलें. हो पूल मुंबय आनी नवी मुंबयक जोडटलो. हाका लागून 2 वरांचो प्रवास फकत 20 मिनटांनी पुराय जातलो. ह्या पुलाचेर सुमार 17,843 कोटी रुपया खर्च जाल्यात. 21.8 किलोमीटर लांबायेच्या ह्या 6 तरांच्या पुलाक मुंबय ट्रान्स हार्बर सी लिंक अशेंय म्हणटात. ह्या पुलाचो 16.5 किलोमीटर वाठार दर्याचेर आसा, जाल्यार 5.5 किलोमीटर वाठार जमनीचेर आसा. हो पूल दर दिसा 50,000 वाहनां व्हरपाक सक्षम आसा. MTHL संकेतथळा प्रमाण ह्या पुलाचो वापर केल्यार वर्साक 1 कोटी लिटर इंधनाची बचत जातली असो अदमास आसा. ते भायर प्रदुशणाची पातळी उणी जाल्ल्यान सुमार 25,680 मेट्रीक टन CO2 उत्सर्जनूय उणें जातलें. ह्या पुलाचेर 400 CCTV कॅमेराज आसा. सुकणी आनी दर्यांतल्या जिवांचे सुरक्षे खातीर ह्या पुलाचेर आवाज आडकळ आनी अत्याधुनीक प्रकाश प्रणाली बसयल्या. मोवाचे मूस पोसून तातूंतल्यान बरी येणावळ करपाची संद आयच्या तरणाट्या मुखार आसा हे कळशीच्या लेस्ली परेरा हाणें करून दाखयला. लेस्ली गल्फ रिटर्न आसून ताका कोविडान घरा बसचें पडलें. बेकार आसा म्हूण ओगी निर्शेवन बसच्या परस ताचे कडेन आशिल्ल्या वेळाचो योग्य उपेग करून स्वताचो ताणें वेवसाय स्थापन केलो आनी आयज ताका लोक केळशीचो हनीमॅन म्हणून वळखतात. ब्रँडेड नांवान आकर्षक बाटलेंनी विकपी मोवा परस गांवठी मोवाक कशी मागणी आसा हे लेस्ली गोमलें. ताणें आपल्या वेवसायाचो विस्तार केलो. आयज ताचे कडेन 35 मोवापुमूस पोसपाच्यो पेटयो आसा. दर 15 दिसांनी ताका म्होंव मेळटा. गांवठी म्होंव दाट आसता, ताका लागून ते किलोनी विकता. सद्या हे म्होंव 1,600 रुपया कील ह्या मोलांत तो विकता अशी माहिती लेस्लीन दिल्या.
संजीवनी साखर कारखान्यात इथेनॉल प्रकल्पाविषयी RFQ निविदा जारी झाल्या. ही शेतकी खात्या खातीर सरकारच्या PPP म्हणल्यार सरकारी खासगी भागीदारी फाट्यान जारी केल्या. RFQ निविदा पत्रिका संकेतथळावेल्यान डावनलोड करपाक मेळटली. 1 फेब्रुवारीक इत्सूक बोलीदारांची पूर्व अर्ज परिशद जातली. RFQ निविदा बोली सादर करपा खातीर 1 मार्च ही निमणी तारीख आसतली. RFQ निविदा प्रक्रियेची कार्यावळ पळयली जाल्यार मार्च सुरू जावपा पयली इथेनॉल प्रकल्प स्थापन करपा विशीं हालचाली सुरू जावप अशक्य आसा. गोयांत कोरोना बाधितांची संख्या दिसान दीस वाढत आशिल्ल्यान लोकां मदीं परतून एकदां भयाचें वातावरण पातळ्ळां. शुक्रार आनी शेनवारा 24 वरांत गोंयांत नवो 1 दुयेंती सांपडल्यान दुयेंतींचो आंकडो 21 जाला. भलायकी खात्यान ह्या 24 वरांत 160 जाणांच्यो चाचण्यो केल्यो, तातूंत 1 कोरोना बाधित आशिल्ल्याचें स्पश्ट जालें. जाल्यार ह्या काळांत 6 जाणांनी कोरोनाचेर जैत मेळयलें. फाटल्या कांय दिसा सावन केरळा सयत देशांतल्या विविध राज्यांनी कोरोना JN1 ह्या नव्या वेरियंटाचो प्रसार सुरू जाला. ह्या वेरियंटाचे कांय दुयेंती गोंयांतूय सांपडल्यात. कोरोनाचेर नियंत्रण दवरचे खातीर केंद्र सरकारान सगळ्याच राज्यां खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात, पूण मास्क सक्ती करूंक ना. गोंयांतली कोरोनाची स्थिती नियंत्रणांत आशिल्ल्यान हुस्को करपाची गरज ना अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केला. म्हापशेच्या सरकारी वस्तीघरांत रावपी 14 पिरायेचे नेणटे चलयेचे अपहरण जाल्ले. ह्या प्रकरणात म्हापशे पुलिसांनी मध्य प्रदेशच्या अजय तायडे ह्या तरणाट्याक मुंबय अटक केली. 24 वरां भितर हे चलयेक त्या तरणाट्याचे तावडींतल्यान पुलिसांनी सोडली. पुलिसांनी अनवळखी आड अपहरणाचो गुन्यांव नोंद करून चौकशी करपाक सुरवात केली. चौकशे वेळार हे चली एका तरणाट्यासयत मुंबय गेल्ल्याचे कळून आयले. निमाणे नाबाडो पुलीस स्टेशनाचे हद्दीन ती दोगां आशिल्ल्याचे समजताच म्हापशे पुलिसांनी नाबाड पुलिसांचे मजतीन त्या तरणाट्याक अटक केली आनी ते चलयेची सुटका केली. आता तुमच्या संगणकाचेर वा लॅपटॉपाचेर वर्डपॅड ॲप्लिकेशन वापरूंक मेळचें ना. टॅक कंपनी मायक्रोसॉफ्ट बेगीनूच हें ॲप्लिकेशन आपल्या विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टमांतल्यान काडून उडयतली. ह्या अपडेट पयलीं विंडोज इन्सायडरच्या विंडोज 11 कॅनरी चॅनल बिल्डान नोंद केला. सध्या बिटा आवृत्तींत बदल केल्यात जे फुडें स्थिर आवृत्तींत येवंक शकतात, पूण अपडेट्स केल्या उपरांत ते सध्याच्या ऑपरेटिंग सिस्टमांतल्यान काडून उडयतले. मायक्रोसॉफ्ट वापरप्यांक वर्डपॅडा बदला MS Word आनी नोटपॅड वापरपाचो सल्लो दिला. डॉक आनी RTF फायली खातीर कंपनीनी MS Word आनी .txt फायली खातीर विंडोज नोटपॅड वापरूंक येता अशें कळीत केला. अनु T20 विश्वचषक 1 जून सावन अमेरिकेंत सुरू जाता. वेस्ट इंडीज आनी अमेरिकेंत संयुक्तपणान ही सर्त घडोवन हाडपाचें थारायला. कट्टर प्रतिस्पर्धी भारत आनी पाकिस्तान हांचे मदली मॅच 9 जुनाक न्यूयॉर्कांत जातली. भारतीय पंगड लीग फेरयेंत 4 मॅची खेळटलो, तातूंतल्यो 3 न्यूयॉर्कांत 1 फ्लॉरिडाक आसतली. ICC सर्तीचें वेळापत्रक आनी ड्रॉ जाहीर केल्यात. भारत आनी पाकिस्तान हे 2 देश अ गटांत आसात. ह्याच गटांत कॅनडा आनी यजमान अमेरिकेच्या पंगडाचोय आस्पाव आसा. ताका लागून ह्या दोनूय दुबळ्या पंगडांक गट मॅची वेळार भारत आनी पाकिस्तान हांचे कडल्यान खर आव्हानाक तोंड दिवचें पडटलें. वेस्ट इंडीज आनी अमेरिकेच्या संयुक्त यजमानके खाला जावपी हे सर्तींत 55 मॅची जातल्यो. वेस्ट इंडिजान 6 आनी अमेरिकेन 3 मॅची खेळयतले. हातूंत 20 पंगड वांटो घेतले. सहभागी पंगड 4 गटांनी विभागल्यात.